like, subscribe, and get notified. चळवळ फुडें व्हरोंक आमी कॉर्नर मिटींग आख्खे गोंयांत विलेजींनी एक विलेजींनी ही चळवळ फुडें व्हरोंक आमी थारायलां. पूण आमी मागता सगळे विलेजींनी जे फुडारी आसात, रोमी लिपी मोगी आसात, तांच्यांनी आपल्या गांवांत एक कॉर्नर मिटींग ऑर्गनायज करची करूंक आमकां तांचो सहकार दिवचो. दुसरो प्रोग्राम आमचो जावन आसा, आमी 2 बिलां तयार केल्या. पयलें बील जावन आसा डिमांड ऑफ टू ग्रांट इक्वल स्टेटस फॉर रोमन स्क्रिप्ट अलॉंग विथ देवनागरी बाय अमेंडिंग द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987. हें पयलें बील. आनी दुसरें बील जावन आसा टू इंट्रोड्यूस Roman numerology in all schools in a phased manner, starting from standard 1st to the 10th standard. ही दोनूय बिलां आमी तयार करून आमचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हाका दितले. तशेंच आमी आमचे 40 आमदार गोंयचे जे आसात तांचे हातीन व्हरोन ही दोनूय बिलां आमी ताका दितले. तो कितले मेंबर आसा आनी खंयचे एरिया भितर तुमचे मेंबर काम करता? आता मेंबर आमचे गोंय 2 आसात. साश्टीतूच ते साश्टीतूच ना, थोड्यांक दिसता रोमी लिपी म्हणल्यार फकत साश्टी, पूण आमचे मेंबर पेडण्यांतूय आसा, काणकोणांतूय आसा, फोंड्यांत आसा, सातारेंतूय आसा. आतां हे सगळे आमी रिजनरेट करतात आनी ग्रुप्स करून सारके हे करून आमी फकत रोमी लिपी ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान घालपाकूच जमलो. त्या गांवांनी कोंकणीचो वाव करपाक त्या गांवांत गांवचो जमो आख्खे गोंयभर. आनी तशेंच ज्या वाठारांनी कोंकणी उलयता कोंकणांत जावं इंटरनॅशनल लेवलार सगळे कडेन आमचे ग्रुप्स आसा आनी सगळे कडेन आमचे ग्रुपाची स्थापणी जाता. Watch on Herald TV.